शंकर बाबा उलयता म्हटले की आमच्या स्टेजीन कितें जाता हे पहिले जाल्यार अशें दिसता आमी बिहार यूपी किंवा ताचे कंपेर करपाक ना म्हणून पहिले आमी कितें म्हणटाले गोंयांत अशें जावपाक जायना जे बिहारात आनी यूपी जाता म्हणून पण आतां आमी म्हणटात की ते लोक म्हणटा आसतले तांच्या गांवांत जे यूपीक जाता बिहाराक जाता गोंयांत जाता ते आमच्या गांवांत जावपाक नाका म्हणून गोंयांत यूपी आनी बिहाराक म्हणजे पास जावपाक लागिल्ले आहा। आज एसटी समाजाचो लिडर बाब रामा कानवडकर हाका मारलो हाका बरयलो आणि सोबे माझा दनपारच्या 12 वरांचेर ताका मारतात बरयतात जेन्ना पब्लीक ऑन रोड हाडलो इतले रातचे वेळार सुद्दां लोक आनी इतले जाणां आसतना सीसीटीव्ही फुटेज आसतनाय सुद्दां पुलिसांक आयज सुद्दां मास्टर माइंड मेळनात। दोन ते 3 जाणांक दोडटात ते मास्टर माइंड म्हणटात त्या मनशांचे आनी रामाचे कांयच वायटपण ना रामान तांकां रीण ना रामा तांकां देयीत ना व रामान तांकां केन्ना कांय केलें ना पण ह्या लोकांक दोडटले मास्टर माइंड म्हणटात। आतां खरो मास्टर माइंड कोण व आयज व्हडलो क्वेश्चन मार्क गोंयकाराच्या मनान पडिल्लो आहा आनी गोंयकार आयज जस्टीस मागता हांव मागता गोंयकारा लागीं आयज गोंयकारांक जागे जावपाची गरज आहा गोंयकारांनी भायर सरपाची गरज आहा। ह्या पावसाच्या भज्यानी पावस पडटा आसतना राया गांवचो स्वाभिमानी लोक एसटी समाजाचो लोक बारीक समाजाचो लोक आज रामाक एक एक्टिविस्टाक जस्टीस मागपाक या पावसाच्या भज्यानी येयल्ल्या या लोकांक आमी शाबासकी दिवपाक जाय वालोर दिवपाक जाय तांणी कापस्ताद केल्ली आहा आनी जस्टीस म्हणटा जावपाक जाय जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड हे आमी लक्षात घेवपाक जाय आणि टेंडर लाईट आम्ही चालू दवरतलेच पण ताज्या बरोबर या ग्रुपाचे कन्व्हिनर म्हणजे मी बाब शंकर पुजीराव मागता एक मास मीटिंग एक मास अशे रितीचे एज्युकेशन हे संपूर्ण गोंयांत जावपाक जाय जाचे करून सरकाराक भाग पडपाक जाय एक्शन घेवपाक वो सरकार कान आसून भेटलो जाल्लो आहा वो सरकार दोळे आसून कुड्डो जाल्लो आहा जीभ आसून मोनो जाल्लो आहा आनी वो सरकार भोंगाक येता या सरकाराक दिसता हो इशू काबार जातलो या सरकाराक दिसता गोंयचे लोक थंड जातले गोंयकार मातशे मेमरी जे रोखडे विसरता अशें म्हणटा अशे रितीची ढोंगा हो सरकार घेता। आयज फादर बिस्माकान जे सांगले शंकर बाबान सांगला जे फादर बिस्माकान सांगले ते आयज धुळेता म्हणून पण आयज जे एक्टिविस्ट सांगतात हे फादर बिस्माकान सांगले इतलो टाइम लागलो घडपाक कारण मोदी सरकार आशिल्ले ते स्लो ट्रॅकाचेर आशिल्ले वो सरकार डबल स्पीडीन डबल इंजिना फास्ट इंजिना की जे एक्टिविस्ट आज बोवाळ मारता ते 2027-27 कहले 2 वर्सां भितर गोंयचे निसंडन जातले जरी गोंय आयज सर्वर जायना जाल्यार गोंय केन्ना सर्वर जावपाक शकना आनी एक्टिविस्टांची जी मागणी आहा एक्टिविस्टांचो जो डिमांड आहा वो जरी आयज सरकार आयकून घेयना गोंयकार जरी उठना गोंयकार पोटतिडकीन जरी भायर सरना जाल्यार हो सरकार आमकां ग्रांटेड घेतलो आनी येणाऱ्या 2 ते 3 वर्सां भितर गोंयचे निसंडन जातले अशी सभा सुद्दां घेवपाक तुमकां मेळची ना तुम्ही काबार जावन वयतले एकल्याक मार पडटलो मिडिया म्हणटा ते मोबायल चालू करपाक मेळचे ना इतली परिस्थिती बिकट जावपाची आहा आनी आयज जरी हो गोंयकार उठना जाल्यार तुम्ही केन्नाच उठपाक पावचे ना। हांव मागता गोंयकारा लागीं तुम्ही भायर सरपाक जाय आनी 10-15 जाण एक्टिविस्ट आसून काय करपाक शकना जरी तुमचो साथ तुमचो मोग तुमचो आशीर्वाद तुमची बेसावा आमच्या मदीं ना जाल्यार आयज पाद्री रस्त्यार देंवचे पडटा आयज दोतोरांक रस्त्यार देंवचे पडटा आयज एडवोकेटांक रस्त्यार देंवचे पडटा बरे बरे लोक आयज रस्त्यार देंवता जस्टीस मागपाक ही बिकट परिस्थिती जाल्ली आहा। फादरान सांगले की आम्ही एक्टिविस्टांमध्ये केन्ना खंय डिफरन्स आसपाक शकता आसप कळेल पण आम्ही 2 मुद्द्याचेर एकत्रच आसतले गोंय आसतले गोंयकार आसतले आनी गोंयकार पण आसतले हे 3 मुद्दे दोळ्यासमोर धरून बाकीचे सगळे हावे खुशी करून आम्ही एकत्र आसतले आनी सगळे एक्टिविस्ट आनी ह्या सरकाराक घुटण्याचेर हाडटले आनी आमकां आमचो जागो दाखयतले आनी रामाक जस्टीस मेळ्या बरोबर ह्यो सभा ह्यो मिटिंग्यो आनी रामाक जस्टीस मागपाची जी एज्युकेशन ही बंद जावची ना सरकारान हो इशू बंद जातलो म्हूण चिंतपाची गरज ना आनी मनान सुद्दां चिंतचे न्ही तितले सरकारान मागता रामाक जस्टीस दिवचो एक बरें काळीज सरकारान दवरचे डॉक्टर प्रमोद सावंतान दवरचे आनी एक होम मिनिस्टर म्हूण रवी नाईक बाब जो आज बरो होम मिनिस्टर म्हूण आमचे मदें ना जाल्लो ह्याच्या आपल्याक शांती मेळटली जाल्यार खंय तरी अशा लोकांचेर मात जावपाक जाय अशा लोकांक खंय तरी आज भितर वळोवपाक जाय आनी एक सरकारान एक्झाम्पल सेट करपाक जाय। हांव मागता सरकारा लागीं हे तुमी करचे हे जरी करना जाल्यार गोंयकाराचे एक्टिविस्टांचे आनी सगळेचे रामा खातीर उबे आहा लोक हांचे पासे तुमी ट्रॅश करचे इतके सांगता आनी मना कडल्यान तुमकां देव बरोबर करता।